नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकार आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. कथीत सेक्स स्कॅन्डल प्रकरणात पंच बायलेचे गिरीश चोडणकाराक खुले पत्र. मजगती माविन गुदिनोच्या खासगी सचिवाची पुलिशेत कागाळ. केप्यां गणेश उत्सव मंडळाची सोर्त विकपाचे पयलेच दिसा गर्दी आटपा भायर. पुलिशेन एकल्याक शेवटून उडयलो. सनबर्न म्युझिक फेस्टिवलाच्या आयोजकांक सरकाराक नाचोवपाक दिवचो ना म्हणटा पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे. $100 रुपयाची बोगस नोट दिवन फेरयेकाराक घाली टोपी, कुर्ता आनी नायटी घेवन बायलेन काडल्यो फुजो. ऑगस्टान चुकलें पावसाचें गणीत. ऑगस्ट म्हयन्यांत कमी पावसाची नोंद. आनी बाळे नुस्त्याच्या कंटेनरान मोटरसायकलीक फाटल्यांतल्यान दिलो धपको. सुमार 50 मीटर व्हेलो ओडीत. आता पळयात खबरो विस्तारांत. आनीक एक मंत्र्याचे सेक्स स्कॅन्डल शेनवारच्यान बरेच गाजता. काँग्रेसीच्या गिरीश चोडणकारान शेनवारा एक मंत्री ताच्या समर्थक पंच बायले वांगडा सेक्स स्कॅन्डलात घुसपिल्ल्याचो आरोप केल्लो. ह्या कथीत सेक्स स्कॅन्डलाच्या फाटभुंयेर त्या बायलेन आतां गिरीश चोडणकाराक खुले पत्र बरयत उजरावन काडलो. दुसरे वटेन सोशल मिडियाचेर बेटीच बदनामी केली म्हणून मंत्री माविन गुदिनोचे खासगी सचिवान अनवळखी मनशा आड पुलिशेत कागाळ केल्या. शेनवारा काँग्रेसीच्या गिरीश चोडणकारान आपल्या ट्विटराचेर सेक्स स्कॅन्डल बॉम्ब घाल्लो. सेक्स स्कॅन्डल काडपाक गिरीश माहीर. हे आदी आदलो मंत्री मिलिंद नायकाचे सेक्स स्कॅन्डल प्रकरण लोकां मुखार हाडपाक गिरीशाचो मोठो सहभाग आशिल्लो. मात ते वेळार गिरीशाचो प्यादो संकल्प आमोणकार मात आयज भाजपात आसा. आतां स्वता गिरीश फ्रंट रनराची भुमिकेत आसा. शेनवारा गिरीशाचे ते कथीत सेक्स स्कॅन्डलाचे ट्विटा उपरांत गोंयभर सरकारांतल्या एका मंत्र्या वांगडा एक बायल पंचाचे फोटो सगळ्याक व्हायरल जाल्ले. आता ते पंच बायलेन गिरीश चोडणकाराक खुले पत्र बरयत काय खर प्रस्न केल्यात ते अशे. हे खुले पत्र बरोवपा फाटलो म्हजो हेतू होच की तूं जें केलें ताचें तूं आत्मनिरीक्षण करचें आनी तुज्या कोशेसाक विचारचें की तुवें केल्लें कृत्य बरोबर. एके बायलेचे आत्मसन्माना कडेन खेळप सारकें, अनधिकृत आनी फटीचो पोस्ट ट्विटराचेर घालप सारकें. दुर्भागी पिडीत बायले कडल्यान तुका परबी. तुजें म्हायतेचें कात्रण ट्विटराचेर घाल्लें तें खंयचेच न्यूज पेपराचेर प्रसिद्ध जाल्लें न्ही हें तुका बेस बरें खबर आशिल्लें. तुका हें खबर आशिल्लें की तें कोणें बरयलां हाची म्हायती ताचेर ना. फकत राजकी फायदो आनी विशयाची सनसनाटी तयार करपा खातीर तूं बेजबाबदारपणान वागलो आनी अपराधी हेतून तुजें तुजें ट्विटराचेर घालें. माणुसकीचे दृश्टीन म्हाका तुका विचारपाक जाय की म्हज्या जाग्यार तूं तुजी बायल, धूव, भयण वा आवयची अशी खोटी बदनामी करता आशिल्लो काय? 7 एप्रिल 2023 तुवें ट्वीट केल्लें की गोंयच्या मतदारांची काँग्रेसीचेर विश्वासाची कमतरता आसा. म्हजे कोतान तुजी बेजबाबदार ट्वीट आनी बेजबाबदार कृत्यांक लागून लोकांचो काँग्रेसीवेलो विश्वास गेला अशें तुका दिसना हाचो तूं स्वता विचार करचो. तुज्या बेजबाबदार ट्विटाक लागून म्हजी लज गेली आनी म्हाका खूब मानसीक त्रास जाला. मात म्हाका तुजी माफी नाका. मात तुजें तुवेंच थारावचें की जें आपणें केलें तें बरोबर काय चूक. मजगती गोंय सरकारांतलो वरिश्ठ मंत्री मॉविन गुदिनोच्या खासगी सचिवान वास्को पुलीस स्टेशनार अनवळखी मनशा आड कागाळ केल्या. हे कागाळीत मंत्री मॉविन गुदिनोचे फोटो सोशल मिडियाचेर व्हायरल करून बदनामी केल्ल्याचो आरोप केला. 2 दिवसापासून गोंयभरात एक कथीत सेक्स स्कॅन्डलाचो लेखी पोस्ट व्हायरल जायत आसा. तशेंच हितून गोंयचो एक मंत्री आसा अशें म्हटलें वयता. ह्या प्रकरणान मुरगांवच्या महिलेन पॉलिटिशनान काल वास्को पुलीस तशेंच सायबर क्रायमान एक कंप्लेंट केल्ली आसा की ह्या पोस्टांतल्यान तिची इमेज खंय तरी डिफेम केल्ली वयता. तशेंच आयज पंचायत मिनिस्टराच्या ऑफिसांतल्यान तेजे प्रायवेट सेक्रेटरीनूय कंप्लेन केला की हे पोस्टांतल्यान तेंचे मिनिस्टराचें नांव खंय तरी पिड्ड्यार केल्लें वयता. तशेंच तेंच्यांनी मागलां की हेचेर पुलिसांनी कडक कारवाय करची. आतां आमकां वास्को पुलीस तशेंच सायबर क्रायम हेचेर कितें करतले, कितें जातलें हें आमकां आनी फुडल्या येता त्या दिसान कळटलें. वास्कोच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर शुभम फिरोज. तर अशे तरेन काँग्रेसीच्या गिरीश चोडणकारान ट्विटाचेर घाल्ले कथीत सेक्स स्कॅन्डल प्रकरणाच्यो घडामोडी घडटना दिसतात. हे फाटले नेमके सत्य कितें, कोण बरोबर कोण चूक, हे प्रकरणाचे फुडें कितें जातलें हाच्यो जापो सद्याक तरी ठामपणान कोणूच सांगपाक शकना. गिरीशान एक फण्ण मारून सोडला, मिलिंदाक सेक्स स्कॅन्डल प्रकरण मात शेकिल्लें. Bureau report, Gomantak TV. Mumbai लालबागच्या राजा आनी हेर मोठ्या गणपतीच्या माटवांत दर्शन घेवपाक वचपी लोकांक पुलीस कशे ओडून काडटात, धुकलतात हे सगळ्यांनी पळयलां. मात गोंयांतूय अशें घडटा आनी ते बी गणेश उत्सव मंडळाच्यो सर्ती घेवपाक हे तुमकां सांगल्यार घडये तुमचो विश्वास बसचो ना. पळयात हो स्पेशल रिपोर्ट. मुंबय लालबागचा राजा आनी हेर मोठमोठ्या गणपती मंडळांनी लोकांक गणपतीचें दर्शन घेतना अक्षरशः ओडून काडटात, धुकलून घालतात हें आमी पळयलां. मात गोंयांतूय अशें जाता काय, आनी तेंय बीन गणेशोत्सव मंडळांच्या सोर्तीं खातीर? तुमी म्हणटले आमी कितें उलयता काय म्हूण, पूण हय, आतां आमी तुमकां जें दृश्य दाखयतले तें पळयले उपरांत तुमचोय विश्वास बसतलो. ताचें जालें अशें की आयतारा केपेच्या फामाद गणेशोत्सव मंडळाच्यो सोर्ती विकपाचो शुभारंभ जालो. केपेच्यो सोर्ती म्हळ्यार गोंयभर आनी गोंया भायरूय फामाद. लाखांच्यो गाडयो मेळून कोट्यांचे इनामां. आयतारा सोर्ती घेवपाचे पयलेच दिसा हजारांनी लोक केप्यां पावले. गर्दी हाताभायर गेली. जो तो वाट मेळटा थंयच्यान घुसपाक लागलो. निमणे पुलिसांनी एक एकल्याक शेवटून कशे भायर मारले ते पळयात. मात ह्या सगळ्या वेल्यान साबार प्रस्न उप्रासतात. जर मंडळ कोट्यांनी रुपयांची इनामां दवरता आसत आनी दर वर्सा सोर्ती खातीर गर्दी जाता आसत जाल्यार ते खातीरची वेवस्था आसप कोणाची जबाबदारी? ही घाळपणां गणेशोत्सव मंडळांची काय सरकारी यंत्रणांची? अचकीत परिस्थिती उद्भवले उपरांत धांवसरो केलो आनी तातूंत कितें दुर्घटना घडली जाल्यार ताका जबाबदार कोण? सगळ्यांक एकठांय हाडपाक लोकमान्य टिळकांनी सार्वजनीक गणेशोत्सवाची संकल्पना सुरू केल्ली. मात आतां कांय अपवाद सोडले जाल्यार सार्वजनीक गणेशोत्सवाक पुरायपणान बाजारीकरणाचें स्वरूप आयलां आनी ताचेंच हें पडबिंब. केपेच्यान गौरेश सतरकारा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. सनबर्नवाले सांगतात तशें सरकार नाचचे नात. सरकार योग्य ते निर्णय घेतले हे सनबर्नाच्या आयोजकांनी मतींत दवरचे आनी सरकाराक नाचोवपाचो यत्न करचो न्हय. सनबर्न खंयच्या सुवातेर जातलो हाची चर्चा चालू आसा. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन सांगला अंदूचो सनबर्न मोपा येता ताचे वयल्यान कोफुसांव पेटला. ह्या कोफुसांवाचेर मंत्री जाप दितालो. मोपा नवीन विमानतळ आसा, थंयसर अजून सुविधा तयार जावपाच्यो आसात. फाल्यां थंयसर गर्दी जावन पर्यटकाक वायट अणभव येवपाक नाका हाची जतनाय सरकार घेता अशें रोहनान सांगलें. म्युजीक फेस्टिवल खंयची आयली, they should play music, but the government of Goa, at least with me here, will not allow musical events to make Goa government dance. Musical festivals आसा, म्युजीक करपा जाय पद्दत आसता. तांणी अनाउन्समेंट कितें केलां तांकां खबर आसतलें, but Goa government is not in a mood to dance as per their whims and fancies. हें तांकां बरी क्लियर कळपा जाय. एखादी पयलीं जातालें जाल्यार खबर ना, पूण दुसरें म्हणल्यार जाता आसतना मोपा एअरपोर्ट जावंक जाय काय ना हें सरकारान पयलें ताजेर पूर्ण तरेन everybody has to have a discussion. So मुख्यमंत्र्या कडेन I will definitely tell about my view points. पूण Mopa airport we are trying to grow, infrastructure अजून थंय सकयल रस्त्याक पावपाक ना. आनी ताज्या खातीर आमी एडिशनली त्या टायमार ट्युरिस्ट वाडोवंक सोदता. The tourist shouldn't get a wrong experience just coming into Goa. Forget musical festivals. आणि म्युझिकल फेस्टिवल is येते तुम्ही सनबर्न वनबर्न करतात, but that is not the only festival that can happen. There might be some other festivals also that might happen during that time. So what will happen at that time, we will see what has to happen. But importantly, the very clear thing is people who are organizing music festivals shouldn't start thinking that they can make the government dance. न्ही न्ही, हांवें म्हजी भावना मांडल्या आनी मुख्यमंत्र्या कडेन मांडटलो आनी आनीकूय कोण तरी म्युजिकल फेस्टिवल त्याच टायमार करूंक सोदता. So every time we need to give some people a chance to do new things न्ही, why we have to go. And last time सुद्दां they had promised us that Goa will get a good stage. Goa people organize the Sunburn Fellows, ते गोवा स्टेज काडून खंय तरी कोनशाक दवरली आनी तांकां मेळूं ना. Lot of artist have complain in the past. So let us forget the issue of the fellow who is talking something. Important is that don't think that they can make some government dance with their tune. Vasco सप्तकाच्या फेरयेत bogus note दिवन वस्तू विकत घेवपाचे प्रकार उक्ताडार आयल्यात. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण एका दुकानदाराक 100 रुपयाची फटीची नोट दिसून आयल्या उपरांत ही घडणूक नदरेक आयल्या. फटींग नोट दिवन वस्तू विकत घेवपी खंय एक बायल आशिल्ली. ही पळयात, खऱ्या नोटीक सायड मारपी ही बोगस नोट. रंग, प्रिंट, अक्षरां सगळे कशे तश्याक तश्शे. ही 100 रुपयाची नोट सध्या वास्कोत चर्चेचो विशय थारल्या. कोणाची तकली खंय केन्ना आनी कशी चलात ताचो नेम ना. वास्को सप्तकांत एका बायलेन अशीच तकली चलयत 100 रुपयाची बोगस नोट दिवन कुर्ता आनी नायटी विकत घेवन चान्स मारलो. हो प्रकार दुकानदाराच्या लक्षात येताच ताका आयलो शेळो घाम. त्या बायलेन 100 रुपयाची फटीची नोट कशी आपणाक खपयली त्या विशीं दुकानदारान म्हायती दिल्या. नाइटी लिया उसने 250 का, मैं 280 बोल रहा था, 250 में लेके गया. उसने कुर्ता भी देखा था, ठीक है. बाद में उधर से मुड़ के आया, वो बोला 250 में कुर्ता दो, मैंने 250 में नहीं दिया उसको, ठीक है. उसने 300 में दिया, 300 का 3 नोट दिया उसने 100 का, ठीक है. जो नकली वाला नोट था मिडिल में था, मैंने सोचा बारिश का टाइम रहेगा, भीगा होगा, पसीने में भीगा होगा नोट, मैंने डाल लिया ऐसे जेब में. कस्टमर था मेरे पास, वो मैडम आगे निकल गई. बाद में मैं कस्टमर जब दूसरा आया तो मैं उसको देने लगा ना, छुट्टा देने लगा कस्टमर को, तो फट गया नोट. वो बाद में मैंने नाप के देखा, वो छोटी इतना नोट जो है इतना छोटा है उससे. मैं वो मैडम थी, उसकी लड़की थी साथ में, और बाद में मैडम झूठ बोले कि मैंने 550 दिया, मतलब 500 का नोट दिया और 50 का नोट दिया, ऐसे मैडम बोल रही है. एक नोट, दोन नोट, कोण जाणा वास्कोच्या फेरयेन भोंवता कितले फेक नोट. काल शेनवारा राती एक सप्तकाच्या फेरयेन एक स्टॉल आसा, थंय एक 100 रुपयाची फेक नोट गावलेली आसा आनी हेचो पुलीस तपास करता की फेरयेन कितलीशी फेक नोटी पसरलेली आसा ती. गोमंतक टीव्हीची एक कळकळीची विनंती ग्राहकांक आनी स्टॉलवाल्यांक की जेन्ना ते नोट घेतात तेन्ना तपासून घेवची. वास्कोच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर शुभम तिळोजी. जून आनी जुलय म्हयन्यांत पडिल्ल्या पावसाची नोंद पळयल्यार ह्या वर्सा भरपूर पावस आसा अशें दिसून येतालें, पूण ऑगस्टान मात कमी पावस पडलो आनी पावसाचें पुराय गणीत चुकलें. ऑगस्ट म्हयन्यांत पुराय पावसाचें गणीत चुकलें. ऑगस्टान पावसाचो उणाव, तरी आजून म्हयनो सोंपपाक 4 दीस उरल्यात. ऑगस्ट म्हयन्यांत पावसाचो उणाव, आतां मेरेन ऑगस्टान 9 इंच पावसाची नोंद. ऑगस्ट म्हयन्याच्या सुरवेक बारीक पावस शिरशिल्लो. 24 आनी 25 ऑगस्टाक पावसान हाजेरी लायिल्ली. 19 दीस 10 मिलीमिटराच्या कमी पावसाची नोंद. 8 दीस 5 मिलीमिटराच्या कमी पावसाची नोंद. ऑगस्टाचे 2 दीस मात्तूय पावस ना. Bureau report, Gomantak TV. आयतारा बाळी ते काणकोण वचपी राष्ट्रीय महामार्गाचेर नुस्तें व्हरपी कंटेनरान दुचाकीक धपको दिवन 50 मीटर ओडून व्हेलो. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण हो अपघात दनपारच्या 3:30 वरांचेर घडलो. दुचाकीचेर आशिल्ल्या दोगांय जाणांक गंभीर दुखापत जाल्या, देखून लागसारच्या बाळी भलायकी केंद्रात उपचारा खातीर दाखल केल्यात. हाचो फुडलो तपास सुरू आसा. हांव आसा बाळ्ळी आनी हांगा एक एक्सिडेंट जाला. थंय नॅशनल हायवे आहा NH 70, थंय एक जो नुस्तें व्हरपाचो कंटेनर आहा, त्या कंटेनरार एक बायकीर दोग जाण, एक बायल आनी एक दादलो वयतालो. दादलो सर्वेश म्हणून एक भुरगो आसलेलो, तो खड्डेचो ताका पळोवंक शकता की 50 मिटर ते जे नुस्त्याचो कंटेनर आसा तेणें ताका एक्सिडेंट करतकीर एक खंय तरी दरगटेत रस्त्या वयल्यान 50 मिटर म्हळ्यार घेवन गेलो आनी तांकां ती बायल आसली ती खंय इंजर्ड जाल्ली आसा आनी सर्वेश म्हणटा तो खंय तरी फूल फूल पूर्णपणे तिची बॉडी आसा ती सोलोन गेल्ली आसा. तशें तांकां हांगा कुंकळे हॉस्पिटलांत गेल्ले आसा बायलेक आनी ते दादल्याक. आनी हांगा एक निश्काळजीपणा दिश्टी पडटा की हे व्हडले व्हडले ट्रक येतात ते खंय तरी टू व्हिलरा खातीर एक डेंजरस आसा आनी खंय तरी एक्सिडेंटाची मात्रा आसा ते कंटेनर आसा तेंचे खातीर वाडत आसा अशें दिसता. खंय तरी कुंकळे पोलीस तशेंच काणकोण पोलिसांनी हेजेर लक्ष दिवपाक जाय, तशी स्पीड लिमीट आसा ती खंय तरी देंवोवपाक जाय अशें लोक जे ठरावीक लोक आसा तेंचें म्हणणें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरे सतरकर. आमकां भोमाच्या रस्त्याचें रुंदीकरण नाका, तर हांगा बायपासूच जाय ही भोमकारांची मागणी सामकी ठाम आसा. विरोधकांनी भोमाचो विशय आतां उखलून धरला. आयतारा जाल्ल्या बसकेंत भोमाच्या हायवेच्या विस्तारीकरणाच्या विशयावेल्यान सरकाराचेर खर टिका केली. गोंयांत आयज चल्ल्या ती फक्त हुकुमशाही. हो सरकार फक्त गोंयकारांचीच घरां मोडून उडोवपाक सोदता असो आरोप सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान केला. जाल्यार समाज वावुरपी जरीना म्हणटा सरकार फक्त जमनींच्या वेव्हारा खातीर गोंयकारांक त्रास दिता. म्हटल्यार प्रत्येक फावट जेन्ना गोंयांत कितेंय जाता जावं कितें आमची गोंयकारांची घरां मोडटा, घरां वचपाची आसता तेन्ना प्रत्येक टायम आनी सरकार आपणाचो दबावान जाय तशी हुकुमशाही करता तेन्ना प्रत्येक टायम गोंयकारांनी कोर्टान वचपाचें. आनी सरकार कित्याक आसा हिंदुत्वाच्या नांवान व्हडली व्हडली गुणगानां गायता. लोकसभा आतां इलेक्शन येवपाचें आसा, लोकसभाचें इलेक्शन आयलें तेंच हिंदुत्व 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 हेच नारे लायतले. पण जेन्ना आमची देवळांक लागून वयता, देवळांची जागा वयता जावं देवळांक स्ट्रक्चर वचपाक शकता, हे जेन्ना आमकां पळयता तेन्ना हिंदुत्व खंय गेलें? जावं हे हिंदू राखपी जे म्हणटा आमी हिंदुत्वाक राखता, हिंदूंक राखता, ते आयज खंय गेले? हो जो बीजेपी सरकार आसा एवरी टायम आमी बोबो मारून सांगता, हे म्हणटा बोबो मारता म्हणटा, मारता बोबो. आमी आमी बोबो मारून सांगता की बाबा तुमी येया हांगा, तुमी दाखया लोकांक की बाबा कितें वचपाचें आसा कितें ना, प्लॅन दाखया तुमचो, 3D animation दाखया कशें वचपाचें आसा कितें वचपाचें आसा. कोण कांय दाखयना, कोण कांय दाखयना, फक्त दिशाभूल करता. आयज ते बाबडे गेल्ले खंय, हांव आतां तेंचे कडेन उलयतालो, तेंकां थंय गेले एथॉरिटी फुड्यान मांडले, ऑब्जेक्शन मांडपाक गेले, मात तेंचे ऑब्जेक्शना पासून घेवंक ना. म्हणल्यार आयज गोंयांत चल्ल्या कितें? आयज गोंयांत चल्ला ती हुकुमशाही. आमी डेमोक्रेसी म्हणटा, ही डेमोक्रेसी खंय उरल्या? 8 जाण आमदार आसले, 8 जाणांक ते सायडीन घेतले काँग्रेसीचे आनी आतां 33 आमदार जाल्ले आसा. खरें म्हटल्यार खूब लजेची गजाल ती म्हणजे अशें ज्या पद्दतीन जे आपल्याच्या हक्का खातीर झगडटा, हक्का खातीर उलो मारता, हक्का खातीर एक धोरणां घेता, तांकां आयज क्रुक्स म्हणटा. आयज अशें जाल्लें आसा की सरकाराक कांयच पडलेलें ना. ते सांगता कांय जावपाचें ना, 4ूच घरां वयता, 4ूच घरां वयता, ही 4 घरां वयता नाल्यार त्या 65 लोकांक कित्याक लागून नोटीसी येयल्यो? जे पेपरांचेर जे नांवां येयल्या, इतली जी नांवां येयल्या ती कित्याक लागून येयली? हो एक क्वेश्चन मार्क आसा आनी हो क्वेश्चन मार्क आन्सर करपाक सरकार ना. सरकार मोनो भेरो आनी ताका कांयच कळना, कांयच नको म्हूण दाखयता. मात सरकार सगळें जाणा, सरकार कशी घरां मोडपाची, कशी हें करपाची सगळीं जाणा. बायलांच्या घरांक हात लावपाचें ना, झोपडपट्ट्यांक हात लावपाचें ना. तांकां जाय गोंयकारांची घरां मोडून उडोवपाक. जण एकल्याक तर एक स्पार्क आयलो, सगळे बरोबर जागे जाले जाल्यार कोणाचेच चलचें ना. हांव म्हणटा जाहीरनामा मॅनिफेस्टो ह्या आमदाराचो मॅनिफेस्टो काडून ताका विचारचें तुजें खंय आसा हांगा बरयल्लें, तूं आमकां कितें करतलो आनी तुज्या गुलामी पळय तूं कोणाची करता तांकां कितें करतलो तें तुवें बरोवन दिल्लें आसा. आनी आमचो प्रॉपर्टी सावंत म्हणटा तो जगभर फेमस आसा प्रॉपर्टीक लागून न्ही, तो पिपल्सांक लागून न्ही, मनशांक लागून न्ही, जाग्याक जमनीक लागून तो मातशे ताजे दोळे थंय वता, लक्ष वेदीत जाता, ताजे पयशे आसा थंय. हांगा आशिल्ले आमचे आमदार गोंयचे दुसऱ्या प्रदेशान वचून कन्नड उलोवन तांची भाशा उलोवन तांच्या लोकां खातीर झगडटा आनी हांगा कोणाक झगडपाचें? आमी झगडपाचें? आमी कायदो केला, कायदो करपी म्हणून विधानसभे बसतात आनी फकाणां मारतात. आं, हे लोकांक एका वेळार हांवें सांगिल्लें, भव्य संख्येन तेन्ना सांगिल्लें आझाद मैदानाचेर, शिक्षण नाशिल्लें शिक्षण मंत्री बसयल्ले आनी आतां हे पळय हे प्लॅनिंग करता ते कितें जाणा? आं, उडयो मारपाचे हे आमदार आनी मंत्री, तांकां कितले तांचे बळ आसा आनी कितले ते स्थीर आसा ते तुमकां खबर आसा. फाल्यां तर आनी कोणा आनी एक गोटे 4 मायज दाखयले खोके जाल्यार थंय गेले न्ही. आनी आमी गोंयकार जाले पोके. हे आमी जावपा दिवपाक नाका. आमकां कोणे आमच्या गांवान कसो रस्तो जाय तो आमी ठरयतले. There is a village planning committee, गांवची प्लॅनिंग कमिटी, मांडणी कितें जाय, खंय जाय, कशें जाय हें सगळें आसा, पंचायती राजान आसा. आनी ताच त्या प्लॅना तर्फे तुमी तुमचें लक्ष दवरपाक जाय आनी काम फुडें व्हरपाक जाय. ज्या मनशाक आमी तळागाळांतलो मनीस म्हणून निवडून दिल्लो तो आयज आमचो तुमचो उरूं ना. तो भलतोच कोणाचो जालो का पयशाचो जालो खबर ना. चंद्राचेर यान गेलें, 600 करोड थंय खर्च लागलो. हांव तुमकां सांगता, हे आमदार आनी मंत्री जाल्ले पळय 2 टर्म दियात, ते चंद्रार सुद्दां जो जागो घेवपाक तयार जाता इतलो ह्या नागोवण्यांनी पयसो केला आनी आमच्या सारक्या सामान्य रस्त्यार हाडल्या. हांव पळयतालो आमची भयणां आसा पळय ती मुखार आशिल्ली. हांवें संजयाक फोन करून विचारलो, अरे बायलांच मुखार दिसता मरे, दादले आमचे आतां फाटल्यान आसा. पूण एक लक्षांत दवरा, ही सातेर, सातेरीचें दुसरें रूप शांतादुर्गा. काल मेरेन शांत शांत आशिल्ल्यो आमच्यो भयणी आनी आवयो आयज दुर्गा जाल्या. आनी जेन्ना दुर्गा जाता, दुर्गेचें रूप धारण करता, तेन्ना खंयच्याच खंयच्याच सरकाराक आनी खंयच्याच मनशाक कापासतात ना त्या मुखा वयल्यान देवळाक हात लावपाची किंवा तर घरान हात लावपाची. तुमची एकवट प्रत्येक फावटी सगळ्या उलोवपांनी सांगला, एकवट राखा. कामुर्ली येवपी मेगा प्रोजेक्टा आड रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीन थळाव्यांच्या मजतीन एल्गार पेटयला. दिल्लीचो एक बिल्डर कामुर्ले बेकायदेशीर प्रायव्हेट व्हिला आनी रेजिडेन्शियल कॉम्प्लेक्स बांदपाच्या तयारींत आसा. थळाव्यांनी आरजीच्या वावुरप्या बरोबर पंचायतीन आनी नगर नियोजन खात्या कडेन कितल्योश्योच कागाळी केल्यो. दोगांयनी कानार केंस ओडल्यात आनी ह्या मेगा प्रकल्पा आड कारवायेचो कसलोच हालचाली दाखयनात. फुडली कृती म्हणून आरजी थळाव्या वांगडा नगर नियोजन खात्याचेर मोर्चा व्हरतले आनी पंचायतीक धारेर धरतले, आरजीचो सुप्रिमो मनोज परबान सांगले. आमी हो प्रोजेक्ट जो आसा हो बंद उडयतले, हो प्रोजेक्ट जावपाक दिवचे ना. कित्याक हो जर प्रोजेक्ट जालो जाल्यार हांगा आख्खो गांव नश्ट जावपाचो, आख्खो एनवायरमेंट डिस्ट्रॉय जावपाचो भंय आमकां आसा आनी 100% जातलें. एक सांगपाक सोदता, आतां ज्या जाग्याचेर आमी आसा ही जी कोमदाद प्रॉपर्टी आहा तुमी पळयला, आतां तुमी हांगा जेन्ना येतात तेन्ना जी वाट आसा हो इल्लिगल रोड, हो मातयेचो रोड, हो टाट रोड न्हू, लिगल रोड न्हू. ह्या रोडा वयल्यान ते सगळें ट्रान्सपोर्टेशन करता. हेचेर आमी ऑलरेडी एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमदाद ताका कंप्लेन केल्ली आसा आनी तेणें सगळ्यांक हांगासरले जे प्रेजिडंट आसा, हांगासरलो एटर्नी ना कोमदादाचो, ताका मार्क केल्ले आहा तेणी ऑलरेडी प्रेजिडंटाक की हेजेर तुमी लक्ष दिवचें, ट्रेस पासिंग जाता तें बंद करचें म्हणून. पुलिशेंकूय बरयल्लें आसा, कलेक्टराकूय बरयल्लें आसा, आमच्या सायडीनच्यान आमी बीडीओकूय कंप्लेन केल्ली आसा, डीओपीकूय कंप्लेन केल्ली आसा, पंचायतीकूय केल्ली आसा, डीसीपीकूय केल्ली आसा, रेवेन्यूकूय केल्ली आसा. सगळ्या डिपार्टमेंटान जितल्याक जाय तितल्याक आमी कंप्लेन केल्ली आसा. आतां ही डिपार्टमेंटां जर एक्शन घेयना जाल्यार कायदो हो आमकां हातीन घेवचो पडटलो आनी लोक ह्या प्रोजेक्टाक लागून कायदो हातीन घेवपाक तयार आसा. पूण कितेंय जालें तरी हो प्रोजेक्ट आमी बंद उडयतले. जीटीए कडेन आतां तो प्रोजेक्ट जाता व्हडलो मेगा प्रोजेक्ट, ते प्रोजेक्ट हो बंद जावपाचो. कित्याक फाल्यां आमकां लोकांक ह्या गांवच्या जीटीए कडेन येवपाक रोड नासतलो, आख्खो दोंगर हो फुडें फुडें वयतलो, फुडें फुडें अशेंच जातलें आनी ते अशेंच हें करतले. तो एकदां हांव तो हेचे हेचे सावण्यार गेलो, थंय उलयलो, थंय मातसो पॅच मारले ते गेले, तो सुद्दां तसोच केले. ते आतां फुडें फुडें अशेंच जाता, लोकांनी कितें तरी मातशें तरी फुडें सरचें आनी अशेंच प्रोजेक्ट बंद करचो, ना जाल्यार तोडमोड करून तरी कितें तरी करचो, अशें हें करचें. हांव तुमच्या मागता देवा कडेन असोच जिटीएन असोच पावर दाखोवचो. उतरांक म्हणटा तो वालोर आसपाक जाय. उतर दिवनूय कृती जायना जाल्यार लोक धजा मारता. ही गत खोर्ले पंचायतीची जावन रावल्या. खोर्ले पंचायत वाठाराक कोयराक वेरो घाल्यात, रस्त्यार लेगीत कोयर शिपडायला. मजेची गजाल म्हणल्यार पंचायतीन हांगासर कोयर उडोवं नाकात म्हणून बोर्ड मारल्यात आनी उडयल्यार 10,000 दंड दिवपाची शिटकावणी दिल्या, तरी लेगीत लोक पंचायतीच्या नाका सकयल कोयर उडयतात. कोयराचो विशय ग्रामसभेन बरोच तापलो. कोयर एकठांय करप आनी ताची प्रक्रिया करपा खातीर फावो ती यंत्रणा नाशिल्ल्यान रस्त्यार लेगीत कोयराच्यो राशी दिश्टी पडटात. खोर्ले सैमान नटिल्लो गांव आनी सिमेर आशिल्ले करमळीचे तळे देखून हो कोयर गांवाचेर कलंक जावन रावला. वट्ट 10,000 दंडाची शिटकावणी दिवपी तकटो रस्त्यार मारला, पूण उतराचें कृतींत रुपांतर जावंक नाशिल्ल्यान तकट्या सकयल कोयर उडोवन पंचायतीची धजा मारतात. ह्या बाबतीत सरपंचाक जाब विचारल्यार तो सांगता की गांवांत नवें कलेक्शन सेंटर बांदतले, थंयसर डायरेक्ट कोयर उडोवपाक लोकांक मेळटलो, देखून रस्त्यार कोयर उडोवपाचे प्रकार कमी जातले. दंड दिवप सचिवाचें काम, ताचें काम सांजे सोंपता आनी लोक रातचे येवन कोयर उडयतात, देखून कारवाय करपाक मेळना अशें रजाव खोर्लेचो सरपंच लुसियन बाप्तीस्त पेरेरा दितात. पळयात. हायवेंतल्यान भितर सरता खोर्ले टर्नारूच न्ही गार्बेज उडयल्यान आनी ते बोर्डूय मारले आनी 10,000 फायन म्हणून, तरी लोक गार्बेज ते उडयता. अशें कित्याक लागून जाता? कित्याक हे पंचायतीचे रुल्स वायलेट जाता ओपनली? सो नाव कितलेय बोर्ड मारले आनी कितलेय कलेक्ट केले ते रातचे उडयता गार्बेज. सो देखून collection centre is a must. जेन्ना तर एक जाग्यार कलेक्शन सेंटर आसा आनी ते लोकांक गमतलें बाबा हिंगा फ्री गार्बेज घेता म्हूण लोक उडोवंक वचना. So that is how we will control the garbage. Okay, आतां हे ब्लॅक स्पॉट बी कशें क्लियर करपाचें बी आसा कितें? No, we are clearing it every second third day we clear, we don't leave. Okay, we clear it, we clear it. Okay, आनी फायन बी कंटिन्यू उरतली अशी हें केल्यार? So far see now as regards to the fines, the fine giving authority lies with the secretary. Okay, and secretary being a government servant is time bound, like after 5. So all this happens during late night. Okay, so okay. Fine giving authority been not available during that period, so it becomes difficult to give fine. Okay, thank you. Bureau report, Gomantak TV. Gomantak today हे बुलेटीन हांगाच सोंपता. आतां रोखडेच पळयात आवाज गोंयचो हे बुलेटीन. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. तो फंटास्टिक है। सुहाना मसाले बनाए पनीर मजेदार, सुहाना मजा आ गया। तुम्ही सगळ्यांना श्रावण धरतात? वर्साचे 12 महिने वेज. कसले कसले प्रकारचो श्रावण कोणी कोणी धरला? नुस्त्याक खाता, चिकन खायना. श्रावणाबद्दल काय प्रश्न विचारू तुमका? श्रावणान अळमी कितें खायनात?